दिवचलच्या फामाद नागझरीचे नूतनीकरण केला। कोयराच्यो राशी आणि लोकांच्या हलगर्जेपणाक लागून सुवातेर बुरशेपण जाता। नूतनीकरण केले पूण नितळसाणीचेर पाळत कोण दवरतलो, थळाव्यांनी प्रश्न केला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। पळोवं शकता म्हाज्या फाटल्यानूच जी नागझर आमी एक 2-4 म्हयन्या पयलीं दाखयल्लें की हांगासर सामकी कंडिशन बिकट आसा आणि ताजेर लक्ष मारपाची खूब गरज आसा अशें आमी सांगलेलें। ही जी नागझर म्हणून जी आसा ती एक ऐतिहासीक स्थान आणि सामके बिचोले सामके लागीं आसा, मिडल ऑफ द सिटी आसा आणि एक बऱ्यापैकी एक प्लेस जाल्या। आतां तेजें ब्युटिफिकेशनूय जाला, तशेंच म्युनिसिपालिटीन हें केल्लें आसा, पण आमकां अशें दिसता की हांगा आनीकूय गरज आसा लक्ष दिवपाची। कित्याक तर सगळे कडेन जे लोक हांगासर कपडे धुवपाकूय येतात, जे भायले लोक आसात, तशेंच हांगा न्हिदतात आणि कितें घाण करतात ताचेरूय लक्ष मारपाक जाय। कित्याक तर हे जे ब्युटिफिकेशन केलां ते सामकें हार्ट ऑफ द सिटी आसल्या कारणान एक बऱ्यापैकी प्लेस आसा लोकांक बसपा खातीर आनी एक कितें म्हणटा ते तांकां एक वेळ आपलो घालोवपा खातीर एक बऱ्यापैकी जागा हांगा निर्माण जाल्ली आसा। आनी ही एक ऐतिहासीक स्थान आसल्या कारणान हांगा जी झर आसा ती सामकी क्लीन उदक आसा, ते बी घाण जावपाक जायना। आतां अशें कळ्ळां की हांगासर कोण भायले लोक येतात आनी वयल्यान उडक्यो मारतात भितर, बियरीच्यो बाटल्यो येतात हांगा आनी भितर फोडटात बिडटात म्हणून ते बी लक्ष मारपाक जाय। पुलिसांनी हांगा येवन पेट्रोलिंग करपाक जाय। मिडल ऑफ द सिटी आसल्या कारणान एक बऱ्यापैकी प्लेस हांगा डेव्हलप जाल्लेली आसा आनी म्युनिसिपालिटीनूय हे आपलें काम केलां। पूण जे थळावे लोक तशेंच भायले लोक हांगा जे कोण येतात ते थळाव्या लोकांनी तांकां सांगपाक जाय की हांगा अशें करपाक जायना म्हणून। कित्याक तर हांगा ही जी जागा ती क्लीन उरपाक जाय। नागझरीचें नूतनीकरण केलां खरें, पूण सुवातेर नितळसाणीचेर पाळत दवरपाक कोणच नाशिल्ल्यान लोक दादागिरी करतात। कांय स्थलांतरीत येवन कापडां सुकत घालतात। नितळसाण बाळगी नासतना सुवातेर बुरशेपणां करतात। हाचेर सरकारान दखल घेवन सुवात नितळ करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। बरो प्रोजेक्ट बरें दिसता आनी पयलीं जर मातशी हे आसली मातशी बरी म्हणजे तितले डेव्हलप नासली, आयज बरी डेव्हलप जाल्या आनी बरें दिसता। न्ही हांगासर लोक येता बी, लोक पयलीं येताले आनी अजुनूय लोक येता आनी आतां बरी जाल्ल्या कारणान आनीक लोक येवपाक लागलेले आसा। हांगा आमी पळयता लोक खुबशे हांगा येता सांजच्या टायमार, सकाळच्या टायमार। आतां पावस कारणान पावस पडटा त्या कारणान ह्या प्लेसीचे हे कितें इम्पॉर्टन्स कितें? ह्या प्लेसीचें इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांगा पयलीं नागझर म्हणटाले। सो पयलींचे आमकां लोक सांगताले की हांगा अशें देवाची एक जागा अशी, सो हांगा एक क्लिननेस दवरची अशें पयलींचे आमकां लोक सांगताले। थोड्या कारणाक लागून हांगा थोडे लोक थोडे घाण करता हे करता म्हणून ही हांगा डेव्हलप केल्या आनी बरी गजाल। अजून येते आतां कपडे दिसता पळय, ते कितें म्हणटा तूं तांचेर एक्शन घेवंक जाय अशें दिसता? मातशें म्युनिसिपालिटीन जावं कोणेन एक्शन घेवची। ही नागझर आसा ही पयलींच्यान आसा, म्हणजे आमच्या धाकट्यापणासून म्हणजे आमच्या आई बाबाच्या पयलींच्यान नागझर आसा आनी एकदम निवळ पाणी आहे। हे टायमार एका टायमार अशें आसलें की लोकां कडेन उदक नासलें तेन्ना हांगासलेच लोक व्हरून पिताले। जी इतिहास भरपूर आसा आनी हे जागृत देवस्थान नागझर म्हणून लोक वळखता। कळ्ळें? आमी ल्हानाचे व्हडलेले, आमी न्हाताले, पिताले उदक, म्हटल्यार हे नागझरीचे बद्दल कोणी अशें लक्ष दिवंक नासलेलें। आमी जेन्ना अपोणा फोगिरी, कुंदन फोगिरी यांच्या कडेन आमी जेन्ना मांडलें म्हणजे हांवें सांगलें स्पेशल की ब्युटिफिकेशन करता एक हे नागझरीचें तुमी तुमच्या अंडर घेया, म्युनिसिपालिटीच्या अंडर आनी करून दिया। कित्याक हे जे करीत जाल्यार सगळ्यांक फायदो असो जातलो आनी कितें आसा बसपा सारकें एकदम एक मेन स्पॉट कसो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।